कॉन्सेप्टा भितर जो वॉकिंग ट्रॅक और जॉगिंग ट्रॅक जो आमी आज लोकांक अर्पण केल्लो आसा असं सुदीन बाबान सांगलें आनी सांगपाचें कांय ना पूण एक बरी गोश्ट की म्हाका दिसता जेन्ना हांव मिनिस्टर जालो हांव हांगा येयल्लो एकदां आनी हें काम जे कॉन्ट्रेक्टरान काम चालू केलें तेन्ना सुदीन बाबान ताका डायरेक्शन दिल्ली आनी ही म्हजो येई आनी ही काम आतां तें ही ना आतां टेम्पररी आमचो शशिकांत बसला परमनंट ही लिवेर आसा म्हूण ताका चार्ज दिला पूण दोगांनी मेळून हें एक बरें काम केल्लें आसा आनी कॉन्ट्रेक्टरांनी बरें काम केलां आनी उरलेलें काम जें वयलें काम जें ट्रॅक चेंज करपाचें आसा थोड्या दिसान तेंय कंप्लीट करतलो सो आज हो जो ग्रावंड जो सुदीन बाब सांगता की आनी खांडेपार बाबान सांगला ते भशेन की सगळ्यांक लोकांक अर्पण करपाचो ग्रावंड सगळे सुविधा आसलो ग्रावंड आमी डॅडिकेट करता आनी फुडें हो एक भाग जालो फुडलो भाग थोड्या दिसांनी मागीर परतून हांव सुदीन बाबा आपयलो येता नाल्यार सुदीन बाबूच करतलो पूण म्हजें सांगपाचें कितें आसा की आज जो सुदीन बाबान सांगलां की खंयचेय जर डॅवलपमेंट करपाक जाय आनी हेजे खातीर काम करपाक जाय जाल्यार आमी सगळे जर मेळोन काम केले जाल्यार आमी फुडें व्हरूंक शकता